आणि आता खबरो विस्तारान. राज्यात बुधवारा वाळपय आणि पणजे 2 मतदारसंघांनी पोटवेंचणुको जाल्यो. दिसभर मंद गतीन चलिल्ल्या वेंचणुकांचो आंकडो सांज वेळार वाडलो. सकाळी 8 वरांचेर सुरू जाल्ल्यो पोटवेंचणुको सांजे 5 वरांचेर सोंपल्यो. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान 5 उपरांत सगळ्या बुथांचेर वचून मतदान आंकड्यांचो अंदाज घेतलो. आरडीएक्सको खातीर पणजेच्यान संजय मनोली आणि वाळपयच्यान सुशील शुक्ला. Voting more than 50% will cross by 12 o'clock. So there will be heavy voting, and from our side the voting will be very good. I don't know from my side we will get 98% of our voters out. 2% may not be able to do for some technical medical reasons. I don't see any opposition. As I say that microscope or telescope order still has not come. No projections, but it will be substantial. माझो हाय वोटर लीड वाटतली, पण म्हजो वोट यार भायर सरतलो. बाकीचे आला सगळीकडे जनरल इलेक्शन असायचं. मी गोवाभर फिरायचो प्रचाराकडे. ह्याच्यापेक्षा जास्त इंटेन्सिव्ह प्रचार केलेला आहे. दिवसभर फिरायचो. सकाळी 7 वाजता अजून पणजीत फिरायचो. 11 आले की बाहेर जायचो. रात्री यायचो. सगळं गोवाभर प्रचार करत होतो. या पहिला तुला मी संध्याकाळी 5 ते 10 या वेळात मी पणजीत प्रचार. कोई भी सिटी अच्छी बनाती जानी चाहिए. काफ़ी चीज़ें की है और काफ़ी चीज़ें करना है. अभी स्मार्ट सिटी और अमृत के अंदर पैसे मिले तो उसका इस्तेमाल करके इंफ्रास्ट्रक्चर वर्ल्ड क्लास बना देंगे. मी कुठलीही निवडणूक सिरियसलीच घेतो. त्याचं कारण निवडणूक म्हणजे लोकांपर्यंत जाण्याची संधी. यू कॅनॉट टेक पीपल फॉर ग्रांटेड. इलेक्शन पणजेकार लढतात आणि म्हाका दिसता पणजेकारांनी ठरयल्लें आसा. आयज वेगळे वेगळे तरेचे कालच्यान प्रयत्न जाले वतात. पूण जेन्ना पणजेच्या लोक इलेक्शन लढता आसतना ठरोवन लढतात आनी आयज जो टर्न आवट जाता तो पळयलो जाल्यार, ज्या उमेदीन लोक भायर सरल्या ते पळयले जाल्यार, पावस आसतनाय बीन एक निर्णायक मतदान आणि विचारपूर्वक मतदान शांतपणान आमचे पणजेकार करतात. आणि पणजेकारांनी ठरयलां एक नवो इतिहास पणजेन घडोवपाक. आणि हे मतदान जातलें फक्त पणजे खातीर मतदान न्ही, तर आख्ख्या गोंयचे खातीर मतदान जाता. कारण आख्ख्या गोंयची जबाबदारी पणजेचेर पडलेली आसा. आख्खे गोंयचे लोक पणजेकारां कडेन उलयतात. म्हाका दिसता गेले 8 दीस जाले पण गोंयचे वेगळे वेगळे लोक पणजेच्या वोटरांक फोन करीत आसात. आणि जो वर्डिक्ट गोंयच्या लोकांनी गेल्या इलेक्शनाक दिल्लो, जो ओवरटर्न केल्लो BJPन, तो परत रिस्टोर करपाची जबाबदारी आयज पणजेच्या आणि वाळपयच्या जनतेचेर आयिल्ली आसा. आणि पणजेची आणि वाळपयची जनता हो जो गोंयची जी जबाबदारी आसा ती बरी करून पूर्ण करतले अशी म्हाका खात्री आसा. वोटर्सांक मेळोंक वयता तेन्ना एक गोष्ट लक्षात आयल्या की मनोहर पर्रीकाराच्या अगेन्स्ट स्ट्रॉंग अंडरकरंट आसा. लोक अशें म्हणटा की हे खेपे आमी मनोहर सोडून कोणाकूय मत दितले, पण मनोहराक मत दिवचे ना. आणि हाका मनोहर पर्रीकारान जो स्टेटमेंट केलो की आपण जर हरलो जाल्यार केंद्रान संरक्षण मंत्री म्हणून परत वतलो म्हणून. आणि ते लक्षात येता की ताणें आपलो डिफीट जो आहा तो एक्सेप्ट केला. आणि गोवा सुरक्षा मंचाचो कॅन्डिडेट जो आसा हांव आनंद शिरोडकार, म्हाका तेणी जिखपा खातीर वाट मोकळी करून दिल्ली आसा. मनोहर पर्रीकर हो पणजेचो आमदार म्हणून पूर्णपणे फेल्युअर गेल्लो आसा. आणि तेजो परिणाम म्हणून मनोहर पर्रीकर 4-5 दिसां भितर अशें एक फील जाता ही इज आउट ऑफ द रेस. द फायट बिटवीन चोडणकर एंड मी. चोडणकर आनी म्हज्या भितर फायट आसा. आणि ह्या भितरलो अंडरकरंट जो आसा तो अंडरकरंट लक्षान जेंच्या आयला तांकां हे म्हजें म्हणणें जें आहा तें पूर्णपणे पडटलें. आमी जिखतले आमचो सीट. रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचोच लोक दिसतात उतर. आणि विरोधी पक्षाचे काँग्रेस म्हणून काय दिसना म्हाका. तुमकां दिसला काय? आयज फोंड्याचे लोक हाडून सगळे आतां उजगांवाचो वाद जाल्लो. फोंड्याचो तो अशोक नायक म्हणून PDAचो तो पयलींचो चेअरमन थंय येवन रावता. तेंचें कांय काम नासता न्हय. बेश्टे वाद घालपाचें. इलेक्शन इज शुड बी व्हेरी
काम अफेअर लोकांचेर बेश्टे खोटी आरोप आनी हे तरेचे गोश्टी घालून उपयोग ना. त्याच तरेन कोणी कायदो तोडपाचो प्रयत्न करूं नये. म्हाका दिसता इलेक्शन स्मुथली जातलें, 70-80% पर्यंत मतदान जातलें आनी आमी आमची मार्जीन ऑफ विक्ट्री आमी वाडयतले निश्चित, प्रश्नच ना. म्हाका खात्री आहा वाळपय आनी गांवांनी मनस्थिती लोकांनी ऑलरेडी पयलीं ठरयल्ली आसा, त्या तरेन मतदान जातलें.